जेन्ना फर्स्ट इंटरनॅशनल तुमी मॅच तुमची टुर्नामेंट खेळटाले पळय तेन्ना ती फिलिंग्स कितें आशिल्ली? म्हटल्यार ती फिलिंग्स म्हटल्यार जेन्ना हांव पोर्तुगल हेच्या पयलीं हांव हांगा बीच व्हॉलीबॉल चेन्नई खेळलो तेन्ना मिन्स ती इंडिया जर्सी बीन घालून इतली फिलिंग बरी येता की हांवें चिंतलेलें ती जालें म्हणून अशें दिसतालें. तुमकां खुबशीं गोल्ड मॅडल्स गावल्या न्ही इंटरनॅशनल मॅचीन आनी नॅशनल सुद्दां, सो ते सांगा न्ही गोल्ड मॅडल जेन्ना तुमकां मेळटा तेन्ना ती फिलिंग्स कितें आसता? गोल्ड मॅडल मेळटा मिन्स फर्स्ट टायम जेन्ना आमी लुसोफोनिया गेम्स गोंयांत जाल्ल्यो तेन्ना आमकां गोल्ड मॅडल तेन्ना प्रावड फील जातालें सामकें. एक्चुअली म्हाका क्रिकेटूय लायक आसलो बट केन्ना खेळोंक दिवंक ना मागीर. खेळोंक दिवंक ना. नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक आमच्या द रियल टॉक विथ तृप्तीच्या 5व्या एपिसोडान. आयचो आमचो जो एपिसोड आसा तो स्पोर्ट्स लवर्सां खातीर आसा आनी व्हॉलीबॉल स्पेशल जावन आसा. तर आयचे आमचे गेस्ट आसा इंटरनॅशनल बीच व्हॉलीबॉल प्लेयर सर रामाकृष्ण धावस्कर. सर येवकार तुमकां आमच्या पॉडकास्टान. कशें आसा तुमी? आसा बरें आसा. तर आमी आयज व्हॉलीबॉल विशीं उलयतलीं. तर सरा कडल्यान आमी आतां जाणून घेवया की तेंच्यांनी तेंची व्हॉलीबॉल जर्नी जी आसा ती कशी स्टार्ट केली. सांगचें म्हटल्यार हांव ज्या गांवांत रावता कारापूर सरवण थंय आमचे पयलीं पासून व्हॉलीबॉल होच खेळ आसलो आनी हांव स्कुलान शिकतालो आमच्या गांवांत थंयसर. थंय स्कुलान आमकां म्हटल्यार व्हॉलीबॉल तितलो नासलो. पयलीं आमकां खो खो हो आमचो खेळ आसलो आनी बट जेन्ना आमी घरा कडेन येताले तेन्ना आमकां व्हॉलीबॉल हो एकूच खेळ आसलो. आनी म्हटल्यार कशें आसलें की आमचे गांवांतले जे आमचे भाव आसले ते सांगताले की कितें जर फुडें जातलो जाल्यार होच खेळ खेळपाचो आनी म्हटल्यार दुसरो आमकां कसलो खेळ खेळोंकूच दिवंक ना केन्ना. हां म्हणजे व्हॉलीबॉलूच खेळटाले घरा कडेन? व्हॉलीबॉलूच खेळटाले. आतां पावस सुद्दां पडल्यार पावसान सुद्दां व्हॉलीबॉलूच खेळटाले. आनी म्हणजे तुमी आतां व्हॉलीबॉल इंटरनॅशनल लेवलाचेर खेळा तर तेजे फाटले म्हणजे ताजो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो तुमचो? सांगचें म्हटल्यार जेन्ना हांव बारीक आसलो तेन्नाच म्हाजें हें आसलें की हांव केन्ना तरी इंडिया खेळटलो म्हणून. आनी म्हटल्यार म्हाका फॅमिली सपोर्ट परत आमचे गांवांतले सगळे तेंचो सपोर्टूय आसतालो की आनी पयलीं म्हाका भुरगें आसतना म्हणटाले की हो आमच्या गांवचें नांव वयर काडटलो अशें तांकांय दिसतालें आनी म्हाका सगळ्यांचो बॅकअप बरो आसलो. आनी जेन्ना हांव खेळपाक लागलो तेन्ना म्हाकाय दिसलें की हांव केन्ना तरी इंडिया खेळटलो म्हणून. आनी हांव एफर्ट्स म्हजे मागीर कॅम्प एटेंड केले. मागीर जेन्ना हांव खेळपाक लागलो तेन्ना नॅशनल लेवलाचेर गेलो तेन्ना म्हाका मागीर हांव जेन्ना टेंथ करून हांव 12 पास जालो आनी हांव बेंगलोर सायन म्हाका येलो 1 वरास. 10 करून उपरांत मागीर? हय 10th 12 जाले उपरांत. ओके. मागीर नॅशनल करून मागीर इंटरनॅशनल लेवलाचेर? हय मागीर हांव इंटरनॅशनल लेवलाचेर मागीर खेळ्ळा. ओके. फर्स्ट इंटरनॅशनल तुमचे मॅच टुर्नामेंट खंयची आशिल्ली? फर्स्ट इंटरनॅशनल 2009 हांव लुसोफोनिया गेम्स जाल्ले पोर्तुगाल आमी गेल्ले तेन्ना थंयसर हांव जे भायले कंट्री आसले तेंच्या वांगडा खेळलो. आनी त्याच वर्सा हांव बीच व्हॉलीबॉल त्याच वर्सा हांव यूथ नॅशनल आसले. फर्स्ट टायम हांव खेळलो बीच व्हॉलीबॉल आनी तेन्ना हांव मॅडल मारून आमकां चेन्नई एक चॅम्पियनशीप जाताली थंयसर हांव बीच व्हॉलीबॉल इंटरनॅशनल त्याच वर्सा खेळलो. बरें. तर इंटरनॅशनल जेन्ना तुमी टुर्नामेंटाक वयता न्ही तांची ट्रेनींग बी ती कशी आसता? मिन्स ट्रेनींग म्हटल्यार जेन्ना हांव पयलीं इंडिया कॅम्पाक आसलो रेगुलर इंडिया कॅम्पाक आसलो इंडोर तेन्ना आमकां ट्रेनींग म्हटल्यार दिसाक 3 सेशन आसताले आमकां. मिन्स मॉर्निंग एक आसतालो परत मॉर्निंग आमचे 6 o'clock स्टार्ट जाताले ते 8 o'clock सोंपताले. परत 2 वरां रेस्ट परत 10 o'clock ते 12:30 इतल्या पर्यंत चलताले. परत सांजचे 4 to 6:30 इतले आसताली ट्रेनिंग. म्हणजे कंटिन्युअस ट्रेनिंग 3 सेशन आसताले. कंटिन्युअस तुमी हे करताले. जेन्ना फर्स्ट इंटरनॅशनल तुमी मॅच तुमची टुर्नामेंट खेळटाले पळय तेन्ना ती फिलिंग्स कितें आशिल्ली? म्हटल्यार ती फिलिंग्स म्हटल्यार जेन्ना हांव पोर्तुगल हेच्या पयलीं हांव हांगा बीच व्हॉलीबॉल चेन्नई खेळलो तेन्ना मिन्स ती इंडिया जर्सी बीन घालून इतली फिलिंग बरी येता की हांवें चिंतलेलें ती जालें म्हणून अशें दिसतालें. हय म्हटल्यार तो गांवांतल्यान मागीर स्टेटाक रिप्रेझेंट करप उपरांत मागीर नॅशनल आनी मागीर इंटरनॅशनल सो ते एक वेगळेच प्रायड अशें न्ही? प्रायड अशें हय. म्हटल्यार जेन्ना स्टेटाक जेन्ना आमी रिप्रेझेंट करताले आमची मिन्स हांव फर्स्ट टायम जेन्ना मिनी नॅशनल गेल्लो आमचे गोवा हांव आयकतालो की आमचे सिनियर प्लेयर इन 1995 क्वॉर्टर पावल्ले म्हणून म्हणजे क्वॉलिफाय जाल्ले व्हॉलीबॉल हितून. मागीर जेन्ना हांव फर्स्ट टायम जेन्ना मिनी नॅशनल गेलो तेन्ना
आमी गोंयाक फर्स्ट टायम 4th प्लेस येयल्ली आनी तेन्ना आमचे आनी म्हाका ऑल ओवर इंडिया म्हाका नॅशनलाक बेस्ट प्लेयर म्हणून थंयसर मेळ्ळें अवॉर्ड केल्लो. कॉंग्रेच्युलेशन. सो इंटरनॅशनल जे तुमी आतां वयता न्ही मॅचीक तेन्ना बाकीचे कंट्रीचे बी प्लेयर्स आसता लायक रशिया फ्रांस दुसऱ्या कंट्रीचे प्लेयर्स आसता. सो तेंचे आनी आमचे इंडियन प्लेयर्स हांच्या भितर कितें तुमकां युनिकनेस किंवा डिफरन्सीस दिसता? मिन्स तेंचे सांगचें म्हटल्यार की जे भायले फॉरेन प्लेयर आसता तेंची टेक्नीक आनी तेंची जी ट्रेनिंग हें आसता पळय ते डिफरंटूच आसता सामकी. म्हणजे ट्रेनिंग लेवल तेंचो डिफरंट आसता. आनी बाकीचे हय फिटनस सगळे तेंचे चड. आनी मिन्स आमी म्हणटा की आमी जेन्ना बिचाक वयता तेन्ना आमी 2च प्लेयर आसता तेका तुका सबस्टिट्यूट बीन कांय नासता. सो इफ इंजर्ड जालो जाल्यार तूं टीम भायर आनी सो तेंचे कशें आसता की एके टिमी वांगडा एक कोच आसता फिजिओ आसता सगळे तेंचे फूल इतले आसता. आनी तुमचे कशें? आमचे वांगडा कोच आसता बट बाकीचे जे तेंचे ट्रेनिंग आनी तेंचे एके टिमी वांगडा 3-3 4-4 आसता तेंचे कोच सुद्दां तेंचे असिस्टंट कोच सगळे आसता आनी तेंचे ट्रेनिंग लेवल चड हाय आसता. म्हणजे आमचे हांगासरले तशें ना. आमकां न्ही मातशें वॉलीबॉल म्हटल्यार म्हणजे ते वॉलीबॉल गेमीचे मातशें ब्रीफ दिया म्हटल्यार कितले प्लेयर्स आसता की कशी खेळपाचे रूल्स बीन तशें कितें? हय वॉलीबॉल गेम सांगची म्हटल्यार की ही पयली स्लो गेम आसली बट आतां इतली फास्ट जाल्या की आनी हे गेमीन 6 प्लेयर खेळटा भितर आनी ऑपोजीट टीम तशेंच भायर थंय सबस्टिट्यूटूय आसता आनी भितर मिन्स डिफरंट आसता. एटॅकर आसता ब्लॉकर आसता सेटर आसता आनी जी गेम मेन जो आसता ते टिमीन सांगचें म्हटल्यार जो सेटर आसता तो मेन आसता. आतां भुरगे स्मॅशूच मारूंक सोदता बट सेटर कोण जावपाक सोदिना. सो जे मेन बट जो गेम खेळटा की तो सेटरूच आसता आनी तो मास्टर मायंड आसपाक जाय सारको. ओके. आनी तुमी बीच व्हॉलीबॉल आनी व्हॉलीबॉल हे खेळटा सो आमकां डिफरन्सीस सांगा बीच व्हॉलीबॉल आनी व्हॉलीबॉल नॉर्मल अशी गेम. बीच व्हॉलीबॉल म्हटल्यार बीच व्हॉलीबॉल ही मातशी चड डिफिकल्ट गेम म्हटल्यार जाता कित्याक खबर आहा की 2च प्लेयरांक खेळची पडटा आनी इतलो प्रेशर आसता ते गेमीन की आतां ऑपोजीट टीम खेळटाना तूं ते कशें आसता की टार्गेट करता प्लेयराक. एक जर समज तांकां दिसलो हो प्लेयर वीक आहा जाल्यार त्याच प्लेयराक ते सर्वीस घालता तशें आनी तुजेर इतको प्रेशर आसता मिन्स एका पॉयंटाक सुद्दां गेम वयता इतली आनी 8 मीटर ग्राउंड आसता तो आनी तुका सँड खबर आसा कितलो मुवमेंट कसो आनी टायर्डनेस भरपूर जाता. आनी बीच व्हॉलीबॉल अशी गेम आहा की पावस सुद्दां पडलो जाल्यार तुजी गेम कंटिन्यू केदोय पावस पडो कितें आसूं आनी वताची सुद्दां तशीच केन्नाय आसता गेम. तुमचे एक्सपिरियन्स सांगा न्ही म्हणजे तुमी आतां इंटरनॅशनल लेवलाचेर बीच व्हॉलीबॉल खेळा न्ही सो तो म्हणजे गेमींग एक्सपिरियन्स कसो आसलो टुर्नामेंटाचो? हय मिन्स आमी इंटरनॅशनल खेळपाक वयता मिन्स सगळे बाकीचे ओवरऑल तेंचे मिन्स प्लेयरांक फॅसिलिटीज ते सगळे बरे आसता मिन्स. आनी जेन्ना आमी एकदां हांव हितून इंडोनेशिया खेळटालो तेन्नाच तो इन्सिडंट जाल्लो एक व्हडलो पावस येयलो व्हडलो आनी फक्त रेफ्री आनी आमी प्लेयरूच येदो व्हडलो पावस की बट गेम कंटिन्यू ती बंद दवरिना. ओके. तर तुमी आतां म्हणजे ल्हान आसतनाच्यान तुमी व्हॉलीबॉल खेळटा तुमचे कोचिंग किंवा तुमचे कोच बीन ते तुमकां कोणें अशें? हय म्हटल्यार जेन्ना हांव भुरगो खेळपाक स्टार्ट केल्लें तेन्ना हाविलीन सर म्हणून उजगांवचे आसले तेंच्यांनी म्हाका पळयलो आनी तेंच्यांनी तेन्नाच सांगलें की हो प्लेयर बरो आसलो आनी सो तेंच्यांनी खंयच्या एजीचेर कितले वर्साचेर? एजीचेर म्हटल्यार हांव तेन्ना 8th स्टँडर्ड आसलो. 8th स्टँडर्ड म्हणजे स्कुलांतल्यानूच म्हणजे स्कुलांतल्यान वयताले तुमी रिप्रेझेंट करपाक? हय म्हटल्यार कशें जालें की आमच्या गांवान सांगता तशें की व्हॉलीबॉला शिवाय आमकां दुसरो खेळ एक्चुअली म्हाका क्रिकेट लायक आसलो बट केन्ना खेळोंक दिवंक ना मागीर. खेळोंक दिवंक ना मागीर स्कुलांतल्यान म्हणजे टुर्नामेंट आसतना व्हरताले तुमकां? व्हरता नॅशनल जाता आमचें सो नॅशनलाक सिलेक्शन जाता सो थंयसून मागीर गोवा टीम फुडें वयता. सो हांव मागीर ज्युनियर नॅशनल खेळ्ळो यूथ खेळ्ळो सो ज्युनियर नॅशनल खेळटाना म्हाका मागीर बेंगलोर साईन म्हाका सिलेक्ट केलो तेंच्यांनी. एक्चुअली थंय कशें आसता 190 हायट कंपल्सरी आसता तूं साईन वयतलो जाल्यार बट म्हाजी आसली 183 हायट आसली आनी सो बट तेंच्यांनी म्हाजी गेम पळोवन म्हाका थंय साईना फयल्लो आनी सो आफ्टर 12th हांव एक वर्स बेंगलोर साईन आसलो. सो थंय आमकां कशें आसता की तुजी कॉलेज हे ते सगळे तुका तेंचेच आसता आनी तूं फक्त ट्रेनींग करपाची फक्त सकाळ सांज 2 टायम ट्रेनींग फक्त. आनी नॅशनल जे टुर्नामेंट्स तुमी खेळा न्ही ताजो एक्सपिरियन्स कितें आशिल्लो तुमचो? नॅशनल टुर्नामेंट मिन्स आतां आमी जेन्ना नॅशनलाक वयताले गोवा टिमीक वयताले तेन्ना आमची जी गोवा टीम आसली आमी जेन्ना ज्युनियर नॅशनल म्हणजे हांवें सांगलें तशें 1995 एक क्वॉलिफाय जाल्ले तेन्ना मागीर बट आमी जेन्ना खेळ्ळे तेन्ना 2 फावटी आमी ज्युनियर नॅशनल परत आमी गोवा टीम क्वॉलिफाय जाली यूथ नॅशनल क्वॉलिफाय जाल्ले सो तेन्ना आमचो स्टँडर्ड गोंयचो इम्प्रूव जावपाक लागलो. म्हणजे तुमी मदीं सांगला तशें तुमी फर्स्ट अशें आफ्टर 1995
1995 तुम्ही पहिले असे म्हणजे असे इंटरनॅशनल त्या वेजेर गोवा टीम त्या लेवलार पावली. रियली प्राऊड ऑफ यू. खरेंच इन्स्पिरेशनल. आणि तुमची ही जर्नी जी आसा हितून आमकां फॅमिली सपोर्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. फॅमिली सपोर्ट तुमचे कशे लायक फॅमिली आनी म्हटल्यार घरा कडल्यान सपोर्ट आसतालोच. आनी जेन्ना हांव 10th स्टँडर्ड आसलो तेन्ना एक टायम्स ऑफ इंडिया आतां तो मार्कूस मिर्गुलो म्हणून रिपोर्टर आहा, सो तेंच्यांनी म्हाजो तेन्ना एक बरो न्यूज पेपरार म्हाजो एक घातलो. तेन्ना घरांतल्यांक उमेद जाली हांव आतां फुडें सो म्हाका मागीर खेळटू म्हणटाले. ओके. तर आमचे जे आतां प्लेयर्स आसा न्ही ते जे प्रिपेर करता म्हणजे जे कोणाक इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावपाक जाय, तुमकां कितें दिसता तेंच्यांनी खंयच्या लेवलाचेर खंयच्या एजीचेर स्टार्ट करपाक जाय प्लेईंग करपाक त्या लेवलाचेर पावपाक? हय, सांगलां तशें की त्या लेवलार आमी जर पावतले न्हू जाल्यार जे मिन्स स्कूल टायम आसता पळय तीच रायट एज आसता. आतां आमी आमचे हितून भायल्यो जे कंट्री आहा पळय जपान बीन कितें करता ते यंग सामके बारीक आसतनाच भुरग्यांक ते गेमीन व्हरता ते. आनी आमचे सुद्दां कशें की स्कूल आसता स्कूल लेवल त्याच टायमार आमी एक आनी त्या लेवलार पावतलो जाल्यार आमचे कशें करता की भुरगे सगळ्योच गेमी खेळोंक वयतात, ते खेळोन आमी त्या लेवलार पावूंक शकना. तूं एकूच गेम खंयची धरून तेच हितून एफर्ट घालपाक जाय. एकूच गेमीचेर मास्टरी करपाक जाय. आतां आमी म्हणटा की आमी व्हॉलीबॉल की पावसान आमी खेळोंक शकना, बट कशें तूं ते फिटनस आसता. फिटनस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. खंयची गेम आसूं ती फिजिकल फिटनस इम्पॉर्टंट. आतां हांव जेन्ना 12th करून बेंगलोर सायनासलो आमी आतां आमचे भुरगे आमी कितें करता डेली येता ग्रावंडार खेळटा, बट फिटनस कोण करूंक सोदिना. बट फिटनस हो गेमीन इतलो इम्पॉर्टंट आसता. तूं फिटनस आसा जाल्यार खंयची गेम तूं खेळोंक शकता. आनी जेन्ना आमी थंय सायनासले तेन्ना आमकां फक्त विकान 2च फावटी गेम ही म्हणटा ती 2च फावटी खेळोंक दिताले. आनी बाकीचे दीस फिटनस बॉल टच हे भितून तुजी टॅक्टिक्स मागीर इम्प्रूव जाता. ती थोडी टॅक्निक्स सांगानी म्हणजे तुमी जी म्हणजे तुमकां खबर आसा ती टॅक्निक्स थोडी व्हॉलीबॉलाची व्हॉलीबॉल जे आमचे आतां युथ्स खेळटा न्ही सो तांकां हेल्पफूल जावपाक. ना मिन्स कशें आसता की व्हॉलीबॉल ही एक स्ट्रेंथ गेम. हितून तुका मिन्स पावर चड जाय पडटा. तुका शोल्डर पावर मागीर आमचे लोअर बॉडी, सो ताका लागून स्ट्रेंथ ट्रेनिंग इम्पॉर्टंट आसता. सो आमी थंय बेंगलोर आसा आमकां कशें विकांनी दोन नाल्यार 3 फावटी तरी तूं जीम वचपाकूच जाय. जितली तूं स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करता तितली तुजी बॉडी पावर तुका येता. तुका जंप मारपाक परत तुका स्मॅश मारपाक पावर येता. सो ताका लागून स्ट्रेंथ ट्रेनिंग इम्पॉर्टंट. परत स्पीड वर्कआउट आसता. आनी आमची हीच ट्रेनिंग चालू आसताली चडशी. म्हणजे तितूनच्यानूच. बट जितले तूं ते करतलो तितली तुजी गेम इम्प्रूव जायत रावता. आनी जितलो तूं खेळटा पळय आमी कशें म्हणटा की जितलो हांव डेली येवन ग्रावंडार खेळ्ळो न्हू म्हाजी गेम इम्प्रूव जायना. गेम कशी तूं पयलीं बरो खेळटा, बट जसो तूं खेळत रावता पळय तशी तुजी पावर कमी जाता. सो ताका लागून आमी म्हणटा आतां पळय ती गाडी सर्विसींग करची पडटा म्हणटा पळय ताका लागून हे स्ट्रेंथ ट्रेनिंग बीन इम्पॉर्टंट. जितली तूं करतलो तितली तुजो परफॉर्मन्स लेवल वाडत वयता. हे आयच्या भुरग्यांक खबर आसता. हय, कित्याक फक्त व्हॉलीबॉल प्रॅक्टीस केले म्हणून जायना, आपली ओन स्वताची. हय, आमी आतां पळयता की कितले प्लेयर नेवे येता आनी कोण म्हणटा बरो खेळटा 1-2 वर्सां बरो खेळटा, बट तिसऱ्या वर्सा ऑटोमॅटीक गेम डावन जाल्ली आसता. कित्याक जाल्ली आसता ते रिजन हें आसता की फिटनस नासता. जितलो फिटनस करतलो तितली तुजी गेम इम्प्रूव जायत रावता. येस, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी फिटनसा बरोबरूच डायट सुद्दां तितलेच इम्पॉर्टंट आहा. जितलो तूं वर्कआउट करता तितलेच तूं परत डायट घेवपाक. सो रिकवरी हें तुका वाडपाक जाय, परफॉर्मन्सूय तुजो वाडपाक जाय. तुमचे मोस्टली डायट कशें आशिल्लें म्हणजे इंटरनॅशनल म्हणजे पयलींच्यान ते आतां मेरेन कशें डायट आसा तुमचें? मिन्स आतां हॉस्टेलान आसतालें आमकां थंय हितून बेंगलोर बी आसतालें पळय तेन्ना प्लेयरांक कशें की डायट तुजें सारकें म्हणजे टायम टू टायम तूं 8 o'clock रातचें सुद्दां 8 तुजें जेवण 8 8:30च्या भितर तूं जेवपाक जाय तशें सारकें. आनी मॉर्निंग तशें मिन्स एग्स मिल्क मॉर्निंग आसतालें सगळें आनी फ्रुट्स तशें आतां बी तुमी डायट मेंटेन. आनी ब्रेकफास्ट आसता तो हेवी करपाक जाय. हय, तेच डायट तुम्ही आता बी मेंटेन करता न्ही सेम इवन एक्सरसाइज आणि फिटनेस वर्कआउट बी सगळे. ओके, सो तुम्ही हालींच आता नोव्हेंबर 2024 आय थिंक हे केला न्ही वर्ल्ड टूर केला न्ही बीच व्हॉलीबॉल. सो ते सांगा न्ही आमकां म्हणजे तो कसो आसलो एक्सपिरियन्स? हय, वर्ल्ड टूर म्हटल्यार ह्या फावटी लास्ट इयर गोवान जाल्लो मिन्स आनी गोवान जाल्लो. हय, लास्ट इयर गोवान आमी खेळले. मागीर हांगा ह्या वर्सा चेन्नय जालो. सो ती कशें आसता की इंडियेच्यो ज्यो टॉप 2 टिमी आसता तांकां थंय चान्स दिता आनी भायल्यो वर्ल्डाच्यो ज्यो टॉप मोस्ट टीम आसता पळय त्यो येता.
सो टॉप म्हणजे टॉप 2 बी तशे काय टॉप 5 वर्ल्डाच्यो टॉप टिमी येतात थंयसर टॉप खेळपाक. टीम आणि आम्ही होस्ट इंडिया म्हणून सो आमकां इंडियेचे ज्यो आमचे 2 वर्सां पयलीं आमचें सिलेक्शन जाल्लें एशियन गेम्साक लागून. सो तेन्ना आमी टॉप आसले. सो आमी एक आनी चेन्नईची एक टीम आसली. सो आमकां दोगांक इंडियेची टीम होस्ट म्हणून आमकां चान्स दिताली. तुमकां खुबशी गोल्ड मेडल्स गावल्या न्ही इंटरनॅशनल मॅचीन आनी नॅशनल सुद्दां. सो ते सांगा न्ही गोल्ड मेडल जेन्ना तुमकां मेळटा तेन्ना ती फिलिंग्स कितें आसता? गोल्ड मेडल मेळटा मिन्स फर्स्ट टायम जेन्ना आमी लुसोफोनिया गेम्स गोंयांत जाल्ल्यो तेन्ना आमकां गोल्ड मेडल तेन्ना प्रावड फील जातालें सामकें. आनी मागीर जेन्ना बिचाक खेळपाक मिन्स बिचाक सुद्दां म्हाजी जर्नी कशी स्टार्ट जाली की सुर्या सावंत म्हणून आमचो बीच व्हॉलीबॉल कोच आहा काक्राचे ते. सो तेणी म्हाका सांगलें की तेणी म्हाका खेळटाना पळयलो आनी तो म्हाका म्हणपाक लागलो की मिन्स आमचे गोवा खेळटाले बिचाक बट मेडल हे मेळनासलें. सो तेणी म्हाका तेन्ना म्हटलें की तूं बिचाक यो म्हटलो गोंयांत जेन्ना लुसोफोनिया गेम्स जाल्ले. आनी हांव बिचाक गेल्लो बट म्हाका परत आमचे एसोसिएशन तेंचे म्हणटा ना तूं आमकां इंडोर गेमीकूच जावो. सो तूं हांगा आमकां जावो म्हणून सांगलें. सो हांव परत बीच सोडून मागीर परत थंय गेलो आनी आमकां एका मेडल गोल्ड मेडल मेळ्ळें बट आमकां बिचाक मेळूंक ना. तेणी जेन्ना मागीर गेम सोंपल्यावर मागीर म्हाका सांगलें की तूं आपल्याक जावो फुडें म्हणून आमच्या गोवाक मेडल दितलो तूं आपल्याक जावोच म्हणून सांगलो. आनी सो बिचाची जर्नी म्हाजी थंयसून स्टार्ट. तेणी म्हाका बिचाक घेवन गेलो आनी आतां आमकां मेडलां मेळटा गोवा. पण तुमकां चड कितें आवडटा बीच व्हॉलीबॉल काय जस्ट नॉर्मल मिन्स पयलीं म्हाका नॉर्मल आवडटालें बट आतां बीच जशें जशें खेळपाक लागले तशें बीच गेम लायक जाली मागीर. पण टफ आसता न्ही टफ आसता. बीच व्हॉलीबॉल म्हणल्यार आतां आमी बीच व्हॉलीबॉल खेळपाक वयता जे आमचे इंडोर व्हॉलीबॉल इंटरनॅशनल प्लेयर सुद्दां सगळे व्हडले व्हडले टॉप प्लेयर येवन गेले मिन्स अर्जुन एवॉर्डी सुद्दां येवन गेले बट ते एक क्वॉर्टर पर्यंत पावता बट फुडें पावना कित्याक गेम डिफरंट जाता खूब टॅक्निक्स एका बिचाक तुका टॅक्निक्स कूल मायंड हे चड इम्पॉर्टंट आसता. तुमी जेन्ना अशें म्हणजे तुमी जेन्ना गेम खेळटा पळय तेन्ना तुमच्या मायंडान अशें कितें थॉट्स आसता? मायंडान म्हटल्यार जेन्ना एक त्या ग्रावंडार देंवले काय गेमी शिवाय आनी काय म्हटल्यार म्हणजे ओपोनंटाक पळोवन अशें कितें अशें विचार येता की ओपोनंटाक पळोवन म्हटल्यार गेम स्टार्ट जाली काय कशें आसता की जितलो तूं गेम आमी गेम जेन्ना आसता तेन्ना गेमी पयलीं स्टडी करता आनी म्हाजी सदीच आसता की कोण प्लेयर आहा खंयचो प्लेयर आसा कोण कसो खेळटलो हे जितले तूं भायल्यान स्टडी करून वयता सो तेन्ना जेन्ना तूं भितन खेळटा तेन्ना तुका ती गेम आनी इजी पडटा. सो म्हणजे ताजी ते पयली व्हिडिओज किंवा टेक्निक्स हय मिन्स आतां आमी बिचाक सुद्दां वयताना आमी पयलीं व्हिडिओ पळयता मिन्स भायल्यो टिमी आतां आसता कोण न्यू प्लेयर बीन येयले जाल्यार तेंची आमकां गेम खबर नासता सो ती मातशी तुका डिफिकल्ट पडटा बिचाक. सो जेन्ना तूं व्हिडिओ पळयता तेन्ना तूं कळटा आनी एवरी प्लेयर आसता पळय तेजी फेवरेट हे आसताच की तो त्या टायमार तेच ते आपली जे फेवरेट आसा पळय तेच करपाक वयता. सो ते त्या टायमार तूं एक क्रुशल पॉयंटार जर तेजे ते तूं हे करशी तो मागीर आनीक तो ताका मागीर गेम डिफिकल्ट पडटा मिन्स कितें करूं हें खूब हें जाता. तुमचो सामको टफस्ट ओपोनंट खंयचो आशिल्लो म्हणजे खंयच्या कंट्रीचो आशिल्लो? कंट्रीचे म्हटल्यार आमी जेन्ना बांगलादेश आमी खेळपाक गेल्ले आमकां पयलीं कावा चॅम्पियनशीप जाल्ली आमची सो सॉरी फर्स्ट एशियन आमची चॅम्पियनशीप आहली. सो एशियन चॅम्पियनशीप खेळटाना आमकां बांगलादेश आमकां मिन्स आमी पयले की ते प्लेयर बरे खेळटाले बट जेन्ना आमच्या वांगडा पडले तेन्ना आमी तांकां मिन्स आमची टॅक्नीक चड बरी जाल्ली आनी आमी तांकां तेन्ना मारलेले. आनी मागीर जेन्ना फायनल आमी गोल्ड मेडलाक खेळटाले तेन्ना आमकां आमी इराणा वांगडा आमी लॉस जाल्ले सो आमकां सिल्वर मेडल येयल्ले. आनी हय तेच मिन्स तेच तेंचो स्टँडर्ड बीन चड बरो आसलो आनी सोमतीच थंयसर मागीर बांगलादेश आमची कावा चॅम्पियनशीप जाल्ली. तेन्ना मालदीव्स टीम एशियन गेम्स आसल्यो सो मालदीव्स टीम एशियन गेम्साची प्रिपरेशन करून थंयसर येयल्ले मिन्स आतां हांगा बेस्ट हो हे खेळटले कावा खेळटले आनी वयतले म्हणून. आनी तेन्ना आमी मिन्स आमचे पूल मॅचीस जाताले तेन्ना आमी मालदीव्स वांगडा पडले आनी तेंच्यांनी आमकां 14-17 इयर्स इतल्या पॉयंटांचेर आमकां मारले तेंच्यांनी 21 पॉयंट्साची गेम आसता. सो जेन्ना आमी परत फायनलीक आमकां परत मालदीव्सूच पडले तेन्ना आमी मिन्स म्हजो पार्टनर आसलो ते आमी दोगूय जाण चिंतून गेले की आमी आमची गेम खेळटले म्हणून ते कितले बरे आसूं आनी आमी फायनली तांकां आमी सेम मिन्स 15 ह्या पॉयंटांचेर आमी तांकां मारलेले आनी तेन्ना मागीर आमकां गोल्ड मेडल थंय कावा चॅम्पियनशिपाक मेळ्ळें. जेन्ना तुमी ओपोनंटा वांगडा कॉन्वर्सेशन बीन करता थंय अशें करपाक मेळटा जेन्ना वयता तेन्ना? हय जे प्लेयर आसता थंय आसता भायर फॉरेन प्लेयर आसता ते मिन्स मिन्स आनी रिस्पेक्ट दितात ते जे हाय प्लेयर उलोवपाक बीन बरें आसता.
म्हणजे कितें अशें कॉन्वर्सेशन करता आनी आमी तांकां विचारताले जे आमी सो कोचीस सुद्दां तेंचे आसताले मिन्स ते कोचीसांक आमी विचार तुमची ट्रेनिंग कशी आसता कितें आसता आमी तांकां विचारून घेताले तेंच्या कडल्यान मागीर ते सांगता आनी आमी आमी पळयताले की तेंची मिन्स कोचिंग लेवल प्रॅक्टीस लेवलूच डिफरंट आसता सो आमची मॅच जाली की आमी बसून पळयताले की कशें आनी सो आमी मागीर हांगा येवन आमी आमची करताले ओके ते म्हणजे कितें तरी येवन तुमी शिकताले तांचे कडल्यान शिकपाक मेळटाले हय आनी तुमचे स्वताचे क्लब सुद्दां आसा न्ही ते क्लबा विशीं आमकां सांगा आमचे म्हणल्यार गांवचो आमचो क्लब आहा आमचो कुर्मा स्पोर्ट्स क्लब म्हणून आमचो आनी आमी सांगचें म्हटल्यार की आमचे दावस्कर आमचे जितले म्हणजे दावस्कर फॅमिली कशी म्हटल्यार आतां आमची मिन्स अरावंड आमची 25 सुमार घरां आहा आनी ते तितलेच आमी म्हणजे आमी आमची टीम आहा त्याच म्हणजे तुमची फॅमिली अशी हय आनी आमचो मिन्स डेली प्रॅक्टीस आमची आसता मिन्स एटलिस्ट 2 hours तरी आमी प्रॅक्टीस आमची खेळटा आमी आतां बीन अजून चालू हय डेली ते आनी कितें स्पेशलिटी आहा त्या क्लबाची स्पेशलिटी म्हटल्यार आमी टुर्नामेंट म्हटल्यार खूब जिखल्या गोंयान आनी कुल्मा स्पोर्ट्स क्लब म्हणून एक फेमस क्लब आहा आमचो व्हॉलीबॉलाक टफ क्लब अशें आयकलां हांवें तुमी स्कुलान आसतना न्ही स्टडीजाच्या बाबतींत कशें आसले स्टडीज म्हटल्यार आमी चडशे खेळान आमी चड आसले आनी सो दोनूय मॅनेज करताले स्टडीज स्कूल हांव गोविंद गुणाजी सावंत हायस्कूल म्हणून आमचे गांवानूच आसले आनी सो त्या स्कुलान आमी सुद्दां आसतना मिन्स व्हॉलीबॉल आनी खो खो आमची स्कूल बरें आसले पयलीं खो खो खेळटाले आनी मागीर व्हॉलीबॉल जेन्ना आमी म्हणल्यार खेळपाक स्टार्ट केलो तेन्ना आमी व्हॉलीबॉलानूच चॅम्पियन जावपाक लागले आमचे स्कुलानूच स्कुलान आतां म्हणल्यार स्टेट लेवल आमचे जाताले पळय तेन्ना चॅम्पियन आमचे स्कूल जावपाक लागले मागीर सगळे कडेन तुमच्या स्कुलाचें नांव हय स्कुलाचें नांव गोविंद गुणाजी तुमी एकटे आशिल्ले काय आनी कोण आसले मिन्स म्हाजो कजन भाव आसले आनी बाकीचे आमचे आसले आनी स्कूल लेवलाचेर तुमी खेळटाले तेन्ना खुबशे टुर्नामेंट्स खेळ्ळा न्ही हय स्कूल लेवलाचेर खेळटाना म्हटल्यार हांव नॅशनल सुद्दां स्कूल लेवलाचेर आसतना खेळ्ळा हांव नॅशनल आनी मागीर आफ्टर 10th जाल्या उपरांत मागीर हायर सेकंडरी नावेली गुरुदास गांवस हायर सेकंडरी आसली थंय हायर सेकंडरी सो ते हायर सेकंडरी सुद्दां आमी 2 वर्सां आमी चॅम्पियन आसले 11-12 आसतना 2 वर्सां स्टेट चॅम्पियनशीप आमची हायर सेकंडरी म्हणजे तुमी खंयच्या स्कुलांनी वयताले त्या स्कुलाचे अशे चॅम्पियन जाताले अशी हायर सेकंडरी आमी म्हणजे एक पीस हाराक प्राउड असो न्ही मागीर हांव बेंगलोर आसलो तेन्ना हांव धेंपे कॉलेजीन खेळटालो सो हांव म्हणल्यार थंय प्रॅक्टिसेक आसतालो बट एडमिशन म्हजें हांगा आसलें धेंपे कॉलेजीन सो त्या वर्सा आमी धेंपे कॉलेज आमची चॅम्पियनशीप जाल्ली मागीर त्या उपरांत मागीर बेंगलोरसून आयल्या उपरांत एडमिशन हांवें धाट्टे कॉलेजीन घेतलें कॉमर्साक आनी सो तेन्ना धाट्टे कॉलेज आमची 2 वर्सां चॅम्पियनशीप जाली आनी थर्ड इयर मागीर रनर्स अप आसले आमी बरें तुमी स्टडीज आनी ते कशे मॅनेज करताले स्टडीज म्हटल्यार स्पोर्ट्स ह्या फिल्डान गेले काय कशें जातालें की म्हणल्यार चडशे आमी स्पोर्ट्सानूच उरताले बट मागीर स्टडीजूय तितलेच मॅनेज करचे पडटाले आनी घरा कडेन अशें कितें म्हणनासलें की फक्त खेळटा अशें ना म्हटल्यार घरा कडल्यान म्हाका सदींच सपोर्ट आसतालो घरा कडल्यान म्हणजे थ्रू आउट व्हॉलीबॉल जर्नी तुमची सपोर्टूच केला हय घरा कडल्यान फूल सपोर्ट आसतालो नाजाल्यार अशें आतां म्हणटा न्ही की खेळटा फक्त अभ्यास करिना म्हटल्यार घरा कडेन तांकां दिसतालें की हो स्पोर्ट्सान खंय तरी कितें तरी म्हणल्यार हें करतलो आनी सो ताका लागून म्हाका सपोर्ट करताली घरा कडेन नायस म्हणजे ते चड इम्पॉर्टंट की फॅमिली सपोर्ट कित्याक त्या टायमाचेर ल्हान आसतनाच्यान स्पेशली कित्याक तो एक बूस्ट जाय आसता त्या टायमाचेर तुका जाय ते कर सारकें हय म्हटल्यार सांगलें तशें की जेन्ना ती म्हाजो आर्टिकल आयलो तो मार्कूस म्हजे हेणी आर्ट टायम्स तेणी ते आर्टिकल दिल्लो सो तेज्या उपरांत घरांतल्यान ते पयल्यार तांकां बरें दिसलें की बाबा आमचो हेजें नांव बीन येयलें म्हणून आनी तेन्ना तेणी दिल्लें की मिन्स रायझींग व्हॉलीबॉल स्टार म्हणून गोंयचो म्हणून सो ताका लागून मागीर घरा कडेन सपोर्ट करताली बरें हय आतां तुमी गोंयचेच न्हू तर इंडियाचे सुद्दां अशे चॅम्पियन किंवा रायझींग स्टार आसा हय बीच व्हॉलीबॉल आतां आमी जेन्ना मिन्स गोल्ड सिल्वर मेडल मारलेले तेन्ना मिन्स थंय सुद्दां आमकां बरो तेंच्यांनी हें दिलें रिस्पेक्ट आतां फुडें बीन आसा न्ही तुमचे टुर्नामेंट्स कंटिन्यू आतां टुर्नामेंट आसा कंटिन्यू बट नॅशनल गेम्स आतां जाल्ली तेन्ना आमचे ब्रॉन्झ मेडल जाले एक्चुअली कशें आसलें की लास्ट इयर चॅम्पियनशीप जाल्ली थंय आमी विनर आसले बट मातशे एक मिन्स बीच व्हॉलीबॉल ही अशी गेम आसता की एका पॉयंटाक लागून बीन एकदां मॅच वयता सो आमी सेमी फायनल मातशे लूज जाले आनी ताका लागून मागीर आमचे ब्रॉन्झ मेडल जाले
ओके. म्हणजे आता एक गेम प्लेयर आसात बट खंयचे एक पर्सन आसा त्या पर्सनाच्या लायफान स्ट्रगल असतात पळय, सो कितें स्ट्रगलींग फेज आसता ती कशी ओवरकम करपाक जाय तुमच्या अकॉर्डिंग? म्हज्या अकॉर्डिंग म्हटल्यार सांगचें म्हटल्यार की व्हॉलीबॉल हे गेमीन इंजुरीज बीन आसता, सो त्या टायमार तूं मिन्स मायंड जितले तूं मिन्स ते हेजेर चड फोकस करून कशें ओवरकम करप हें तुजें चड हें आसता. म्हणजे कूल मायंड, कूल अँड काम मायंड ना, तेच मेन इम्पॉर्टंट. आणि कितें स्ट्रगलिंग स्टोरी बी तुमची कितें, किंवा म्हणजे आतांचे जे युथ्स पळयता तांकां अशें इन्स्पायरींग कितें तरी? इन्स्पायरींग सांगचें म्हटल्यार की आमी स्पोर्ट्स थ्रू आमचें कॅरियर करूं शकता. आतां म्हाजेच सांगता हांव, जेन्ना आमी मिन्स ज्युनियर नॅशनल हांव खेळपाक गेल्लो, सो आमचे नागपूर नॅशनल आसले आनी हांव तेन्ना बेंगलोरसून गोवा टिमीक हांगा येतालो आनी खेळपाक वयतालो. सो नागपूर नॅशनल आसले तेन्ना मिन्स कशें आसता की ज्यो आतां रेल्वेज आसता, तशें सर्विसीस आसता, हेंच्यो टिम्स आसता व्हडल्यो आसता हेंच्यो, आनी ते तुका थंय डायरेक्ट प्लेयरांक व्हरपाक येता. म्हणजे जो कोण तांकां प्लेयर मिन्स तांकां तेंचे टिमीक तांकां प्लेयरांची गरज आसता, सो ते तूं प्लेयर व्हरपाक येता. सो हांव तेन्ना खेळटालो तेन्ना मिन्स नेवीचे येयल्ले, सो तांकां 2 प्लेयर जाय आसले. सो तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका ऑफर दिली, मिन्स ते कशें तुजें क्वॉलिफिकेशन पळोवन तुका डायरेक्ट ऑफर दिता की तूं हे जॉब तुका मिन्स क्वॉलिफिकेशन आहा तसो तुका जॉब दिता. सो म्हाका नेवीन तेन्ना आफयल्लो, परत म्हाका आर्मीन येयल्लो त्याच नॅशनलाक. आनी तेन्ना सांगचें म्हटल्यार की हांव जॉयन जावपाक बीन, आनी मागीर चिंतलें की आसो टायम आसा. तेन्ना हांव जस्ट 12th पास आसलो आनी नॅशनल खेळटालो, आनी म्हणलें टायम आसा म्हणून मागीर आनी म्हणलें फुडें शिकपाक जाय म्हणून मागीर तेन्ना जॉयन जावन, आनी गोवान म्हणलें आमच्या फुडें म्हटलें मिन्स गोंयचें आमचें हें करपाक जाय. आनी मागीर जेन्ना हांव ग्रॅज्युएशन केलें तेन्ना म्हाका परत म्हणजे भुरग्यांक सांगचें की पोस्टल डिपार्टमेंटान जॉब येयल्ले, आनी आमी बॉम्बे सिलेक्शन आसलें, आनी थंय आमी गेल्ले तेन्ना म्हाका तेंच्यांनी सिलेक्ट केलो. आनी बॉम्बे मिन्स महाराष्ट्रा तेंचे 3 जाण प्लेयर आनी तांकां 4 प्लेयर जाय आसले. सो आनी म्हाका मिन्स अशें आसता की तुका एग्जाम नासता कांय नासता, तूं वचप थंय ग्रावंडार तुजे परफॉर्मन्स पळयता, तूं ग्रावंडार तुका खेळपाक लायता, सो त्या परफॉर्मन्साक तुका डायरेक्ट सिलेक्ट करता. तुका रिटन एग्जाम ना, ओरल एग्जाम ना, कांय ना, डायरेक्ट तूं वचून जॉयनींग जावप. आनी बट हांव जॉयनींग सुद्दां दिल्ली म्हाका सिंधुदूर्ग. हांव एक दीस गेलो बीन थंयसर आनी म्हाका मेडिकल आसलें तेन्ना हांव मागीर चिंतलें की मिन्स आमच्या गोंयचे फुडें कितें तरी गोंयांक लागून करचें म्हणून कोच फिल्डान वचपाचें हांवें चिंतलें. आनी तेन्नाच म्हाजें डिप्लोमा करपाक हांव बेंगलोर वचपाक म्हाजें लेटर आयलें म्हाका, सो हांव थंय गेलो. मागीर थंय डिप्लोमा कंप्लीट? हय, बेंगलोर मिन्स 1 वर्साचो कोर्स आसता तो डिप्लोमा करपाक. सो ग्रॅज्युएशन करून तुका तें करचो पडटा, ताका ग्रॅज्युएशन कंपल्सरी आसता. सो हांवें मागीर थंय डिप्लोमा केलो, आनी डिप्लोमा करून आयल्या उपरांत म्हाका मागीर 2 वर्सांनी मागीर म्हाका हांगा डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स हांगा कोच म्हणून घेतलो. बरें आसा. आनी नॅशनल गेम्साचे तुमी खेळांनी तेजे मातशें सांगा न्ही आमकां. हय, नॅशनल गेम्स हांव आतां 3 नॅशनल गेम्स खेळ्ळो. सो सांगलें तशें तो सुर्या सावंत कोच आसलो, तेणी म्हाका सांगलेलें की तूं आपल्याक मेडल तुज्या कडल्यान आपल्याक म्हणल्यार आशा कशी आहा ती तुज्या कडल्यानूच आहा. सो आनी 2015 हांव म्हजे फर्स्ट नॅशनल गेम्स केरला जाल्ले, म्हणल्यार खूब वर्सांनी जाल्ले ते. म्हाका दिसता त्या पयलीं 2006 कितें जाल्ले, हैदराबाद खंय तरी जाल्ले म्हण ते सांगताले. आनी केरला जाल्ले तेन्ना गेले तेन्ना मिन्स म्हजो कजन भाव आसलो, सो तोच म्हजो पार्टनर आसलो, म्हणून तेन्ना आमकां ब्रॉन्झ मेडल मेळ्ळें थंयसर. आनी मागीर त्या उपरांत 2019 गुजरात जाले. थंयसर म्हजो पार्टनर एरन म्हणून हांवें म्हाजो कोच हावेलीन सर आसलो तेंचो चेडो, आनी तो आनी हांव तेन्ना खेळ्ळे. सो तेन्नाय परत म्हाजे ब्रॉन्झूच मेडल जाले. आनी आतां ह्या वर्सा थर्ड उत्तराखंड आतां खेळ्ळो. मिन्स लास्ट इयर गोवा जाल्ले तेन्ना इव्हेंट जावंक ना, आमचो बीच व्हॉलीबॉल इव्हेंट जावंक नासलो. आतां उत्तराखंड परत म्हाजो पार्टनर नितीन सावंत म्हणून आसलो, जो गोवा पुलिशेन आसा. सो तेज्या वांगडा परत म्हाका ब्रॉन्झ मेडल गावले. सो 3 जाता म्हाजी मेडल जाली. आतां ती आनीक आसतले नॅशनल्स? आतां नॅशनल गेम्स नेक्स्ट 2 वर्सांनी आसामाक तेन्ना गोल्ड जाय आमकां. एका प्लेयरांतल्यान तुमी कोच म्हणून आतां हें करता न्ही, तर प्लेयर टू कोच हाचो जर्नी कशी आसली? म्हणल्यार जेन्ना हांवें सांगलेलें तशें की म्हाका पोस्टल डिपार्टमेंटान जॉब येयल्लो, बट
तेन्नाच म्हाका डिप्लोमाचें लेटर आयलें. सो हांव बेंगलोर डिप्लोमा करपाक गेलो. तो 1 वर्साचो कोर्स हांवें केलो. थंयसर मिन्स कशें आसता की एवरी गेमीन एक टॉपर ऑफ द इयर म्हणून थंय एवॉर्ड दिता. सो तो म्हाका मेळ्ळो तेन्ना. आमचो मिन्स ऑल ओवर इंडियाचे सगळे भुरगे आसता, मिन्स ते गेमीन सिलेक्ट जाल्ले आसता आनी थंय तो एवॉर्ड म्हाका मेळ्ळो थंयसर. आनी जेन्ना हांव हांगा आयलो मागीर म्हाका रोखडेच 1-2 वर्सांनी म्हाका जॉब मेळ्ळो म्हाजो कोचिंग डिपार्टमेंटान मेळ्ळो. सो आतां जेन्ना भुरग्यांक शिकयता तेन्ना म्हाका मिन्स जे हांव कितें शिकलां तें म्हाका भुरग्यांक शिकोवपाक मेळटा आनी तितून म्हाका मिन्स मजा येता. तो जॉबूय म्हाजो मिन्स खेळूच कसो जाता आनी भुरग्यां वांगडा खेळपाकूय मेळटा आनी जे म्हाज्या कडेन टॅक्नीक्स कितें आहा ते तांकां शिकोवपाक मेळटा. सो एक उमेद कशी जाता की हांव त्या फिल्डान आहा म्हणून. तुमचो हायेस्ट अवॉर्ड खंयचो म्हणजे तुमकां गावला तो? हायेस्ट एवॉर्ड म्हटल्यार जेन्ना तो डिप्लोमाक एवॉर्ड मेळ्ळो आनी मेडल्सूय इंटरनॅशनल लेवलाचेर मेडल्सूय मेळ्ळी. आनी जेन्ना मिन्स आमी लुसोफोनिया गेम्स आमी पोर्तुगाल गेल्ले. सो तेन्ना जो फ्लॅग आसलो तो म्हाका धरपाक दिल्लो. सो तेन्ना म्हाका एक म्हणजे तेन्ना हांव भुरगो आसलो, कॉलेजीन आसलो आनी तेन्ना एक प्रावड फील कशें जातालें की इंडियेचो फ्लॅग म्हाका धरपाक दिलो. आतां जर समज कोणाक व्हॉलीबॉलान करियर करपाक जाय न्ही जाल्यार ताजी ट्रेनींग बी गोंयान करूं शकता? हय, मिन्स आमी जे कोचीस आसता, SCG कोचीस आमचे डिपार्टमेंटांची आमचे सेंटर आसता. सो भुरग्यांनी थंय येवन जॉयन जावन ती आपली ट्रेनींग. बट कशें आसता की प्लेयर हो आतां भुरगे एका वर्सान हो प्लेयर जायना. ताका तुका वर्सां घालची पडटा तेन्नाच तूं एक बरो प्लेयर जाता. सो जाता तितले एफर्ट आपले हार्डवर्क जो करता तोच एक बरो प्लेयर जाता. ओके. आनी युथांक सांगूंक सोदता की जितले आमी स्पोर्ट्सान रावता तितले ज्यो बाकीच्यो गजाली आसा तेज्या पासून पयस उरता. आनी सो ताका लागून जाता तितले भुरग्यांनी खेळचे. आपल्या गांवांत जे स्पोर्ट्स आसा तितून जितले आमी खेळटा तितले आमचें हेल्थूय बरें उरतलें आनी ज्यो बाकीच्यो वायट गजाली तेज्या पासून भुरगे पयस उरतले. सो जाता तितले स्पोर्ट्सान आपल्या भुरग्यांनी खेळचें. हय, अशें की आतां स्टडीजाचेरूच आतां इवन गव्हर्मेंट सुद्दां स्टडीजाचेरूच तितले कॉन्सन्ट्रेट करना. स्कील बेज कितें तरी म्हटल्यार तुमचे भितर कितें कला आसा ती अशें भायर हें करपाक. हय, म्हणल्यार आतां गव्हर्मेंट सुद्दां आतां स्पोर्ट्साक खूब वेल्यू दिता. कित्याक जे आमी आतां आमी कॉलेज आसूं स्कूल पार्टिसिपेशन सुद्दां मार्क्स मेळटा. सो आनी जॉब सुद्दां सांगलेले आसा की जे मेडल मारले तांकां जॉब सुद्दां हे दितले. सो ताका लागून रिजर्वेशन दवरतले म्हणून. सो ताका लागून भुरग्यांनी एफर्ट घालचे आनी आपले कॅरियर हय स्पोर्ट्सान हें करपाचें. पयलीं काळान भियाताले की स्पोर्ट्सानूच गेले जाल्यार म्हणजे कशें करियर फुडें जातलें. बट आतां तशें हें ना, कित्याक स्पोर्ट्सानूच तुमी करियर तुमचें करूं शकता. आनी तुमचे कडेन उदाहरण जो तूं करियर सुद्दां घडयतलो जाल्यार तूं तितून वर्सां काडून बरो प्लेयर जातलो आनी एक कितें तरी आपलो एम दवरपाक जाय, एचीव करतलोच म्हणून. सो जो एम दवरता तो एचीव करता. तुमचे अकॉर्डिंग न्ही सेल्फ डिसिप्लीन आसप एका स्पोर्ट्स पर्सनान कशें इम्पॉर्टंट आसा? सांगचें म्हटल्यार की एक स्पोर्ट्स पर्सन आसता तेणी मिन्स जितलो तो सेल्फ डिसिप्लीन आसतलो तितलोच तो मिन्स हाय लेवल एचीव करूं शकता. इफ समज तूं डिसिप्लीन तो प्लेयर आसना जाल्यार ते मिन्स तूं एचिवमेंट करूं शकना. मिन्स कोचीसूय आमचे सांगता जे मिन्स पयलो जो प्लेयर आसता, हांव सुद्दां जेन्ना प्लेयर आसलो तेन्ना कोच सांगताले की डिसिप्लीन हें इम्पॉर्टंट म्हणून. आनी तेच आमी शिकून येयल्ले आसा. आनी ग्रावंडार सुद्दां जितलो तूं डिसिप्लीन आसतलो तितली तुजी गेमूय बरी जाता. आनी जितलो कूल खेळटा मिन्स प्लेयरांक एकामेकाक घेवन खेळपाक जाय. ते जितले तसो तूं जितलो खेळटा तेच प्लेयर आनी तेजो परफॉर्मन्सूय बरो जाता आनी ते लेवल एचीव करूं शकता. ओके. आनी आमचे जे यूथ्स आतां पळयता आमचो हो पॉडकास्ट तांकां कितें तरी अशी इन्स्पिरेशनल किंवा मोटिवेशनल एडवायस तुमी? हय, आतां सांगचें म्हटल्यार की आतां कशें जाता की भुरगे मातशे खेळ्ळे काय जाले म्हणटा ते लेवल आपूण एचीव केले. बट तशें नासता. गेमीन तूं आनी तुका जितलो तूं शिकता तितले कमीच आसता ते. सो आतां एक न्यू प्लेयर जाले काय ते मातशे खेळ्ळे काय आतांचे सद्या जाले म्हणटा प्लेयर. बट आनी शिकपा सारके खूब आसता. जे गेमीन तूं जितलो इतलो शिकतलो तितले कमीच ते. आनी भुरग्यांक मिन्स आतां यूथ आसा तांकां सांगचें म्हटल्यार की वॉलीबॉल ही एक बरी गेम आसा आनी फिटनस हेका तितलोच इम्पॉर्टंट आसा. सो हांवें वरते सांगलें तशें की फिटनस जाता तितलो फिटनस करा. सो तुमचे जे परफॉर्मन्स आहा तो इम्प्रूव जायत वयतलो. फिटनस आनी जितले आमी फिटनस जितले दवरता तितली इंजुरी आहा त्यो इंजुरी जायना तितले कमी आसा. ओके. सो फिटनस इम्पॉर्टंट. हय. आनी तुमचे
एक फेवरेट अशे म्हणजे डायट जे तुम्ही फॉलो करता अशे डे टू डे लायफान म्हटल्यार सांगले की ब्रेकफास्ट जो आसा तो प्लेयरान हेवी करपाक जाय, डिनर मातसो लायट बट ब्रेकफास्ट हेवी करपाक जाय. तुम्ही अशे चडशे कितें प्रिफर करता? मॉर्निंग एग्स आनी फ्रूट बनाना बीन घेवपाक जाय. ओके. हय आनी मिल्क. ओके. तर आयचो आमचो पॉडकास्ट आसलो स्पोर्ट्स रिलेटेड आनी व्हॉलीबॉल स्पेशल. तर तुमकां आमचे पॉडकास्टान येवन कशें दिसलें? सांगचें म्हटल्यार की जेन्ना तुमी म्हाका सांगलें तेन्ना मनाक दिसलें की पळोवया म्हणून. आनी जेन्ना हांगा येवन पयलें तेन्ना म्हाजो फ्रेंड आशीश आमचे तेजे पप्पा एक बरे व्हॉलीबॉल प्लेयर आसले आनी म्हटल्यार जेन्ना आमी भुरगे आसताले तेन्ना आमी तांकां पळयताले आनी तेंचें नांव आसलें त्या टायमार फेमस आसलें आनी तांकां पळोवन म्हटल्यार आमी सुद्दां कितें जे सिनियर प्लेयर आसले तांकां पळोवन आमी म्हटल्यार शिकल्या आनी तेंचे सो तेकाय मेळपाक मेळ्ळें खूब टायमान आनी हांगा म्हाका खूब बरें दिसलें. हय. थँक्यू. तर आयचो आमचो हो स्पोर्ट्स स्पेशल आनी व्हॉलीबॉल स्पेशल पॉडकास्ट तुमकां सगळ्यांक आवडला आसतलो अशी आशा बाळगिता. आनी सर आमच्या बरोबर आसा आनी इतले वेळ काडून ते आमच्या वांगडा हांगा पॉडकास्टाक येयले म्हणून तुमकां खूब खूब धन्यवाद आनी देव बरें करूं म्हणटा आमचे द रियल टॉक विथ तृप्ती कडल्यान. आनी तुमी हो जर तुमकां पॉडकास्ट आवडलो जाल्यार प्लीज हो चॅनल जो आसा गोवा एज्यू हब तो सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात आनी इंस्टाग्रामाचेर द रियल टॉक विथ तृप्ती हो अकाउंट सुद्दां फॉलो करपाक विसरूं नाकात. आनी आमचे गेस्ट आयचे द व्हॉलीबॉल चॅम्पियन राम पप्पू धावस्कर हांची इंस्टाग्राम ID आसा ती आमी टॅग केला, ती सुद्दां तुमी फॉलो करपाक विसरूं नाकात. आनी आमचे ह्या व्हिडिओ खूब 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 लायक्स दिया, कॉमेंट्स दिया आनी शेअर करात. देव बरें करूं.